सिवरेज विभागान माडेल फातोर्डा हांगा सांडपाणी उक्तेपणान सोडला, देखून वेगवेगळे दुयेंस पातळूंक शकतात। हाचो लोकांक हुस्को निर्माण जाला। ही समस्या सुटावी जाली ना जाल्यार मलेरिया डेंगू दुयेंस पातळूं येतात। बेगोबेग हो प्रश्न तडीक लावचो थळाव्यांनी मागणी केला। आज आमी आसात ते माडेला आसात आनी माडेलांक जे सिवरेजीचे जे उदक आसा हे कशें भायर सरता ते तुमकां दाखयतात। त्याच बरोबर सरकारान पयरूच सिवरेजीचो ट्रिटमेंट प्लांटाचे फाउंडेशन स्टोनूय घातले कडेन आसा आनी हो प्लांट जो आसा हो डबल करचो म्हणून मागणी आसली ती मागणेचेर हो प्लांटाचे सद्याक फाउंडेशन स्टोन घालून काम चालू केले कडेन आसा। आनी दुसरे वटेन सिवरेज डिपार्टमेंट आसा ती कशी सिवरेज सोडटा ती पळयात। ही सिवरेज सोडून आख्खे रिवर साली गेले कडेन आसा आनी रिवर साल जी आसा ही पोल्यूट जाले कडेन आसा। आज हेचे खातीर आमी लोकां कडेन विचारून घेवया की हांगा किती त्रास जाता तुमकां ह्या सिवरेजीचे। आमी सदां सांगतात की सिवरेजीचे त्रास जे आसा ते खूब जातात। आतां ह्या सिवरेजीचे कितली लोकांक डेंगू सुद्दां जाला, मलेरिया म्हणून चालूच आसा, पूण डेंगू सुद्दां हांगा लोकांक जाले कडेन आसा आनी हांगा सिवरेज डिपार्टमेंट आपल्या जाय तशें उदक हांगा हितून सोडटा। आमी सदां सांगतात की सिवरेज डिपार्टमेंटान हें उदक सोडचें न्हू म्हणून। एक वटेन सिवरेज डिपार्टमेंट म्हणटा आमी सोडटा तें बरें उदक म्हणून। बरें उदक जाल्यार तुमी तें ट्रीट करून झाडां बी कित्याक घालपाक यूज करपाक शकनात? तुमी जर बरें उदक आसा तर तें खंय तरी यूज करात। तुमी यूज करता हेजे वयल्यान कळटा की सिवरेज डिपार्टमेंट खंय तरी कितें तरी लिपयता आनी हेचे खातीर आज ही घाण पसरल्या। हांगा इतलो वास येता की हांगा उबो रावपाक मेळना। हांगा उबो रावपाक वास येता तो पळयात, रावपाक जाता काय कितें तें कळटलें। म्हणून बेगीच्या बेगीन आमची मागणी आसा लोकांली की सिवरेज डिपार्टमेंटान हे उदक जे सोडटा ते बंद करचे, ते डायरेक्ट प्लांटा व्हरचे आनी लोकांक रिलीफ दिवचे म्हणून मागता। हे मरे हे आतां तुमचो मुद्दम हे सिवरेजा उदक टॉयलेटाचे हे भाशेन हे सिवरेजा उदक हे नाल्लान सोडलोय आहा आनी मेन इम्पॉर्टंट कितें हिंग मात वास सारको टॉयलेटाचो वास हे उदका येता। हिंग कोणेय गव्हर्मेंट सर्वंटान येवन चोवपाचें हिंग केसो वास येता तो। हे आमगे ओल्ड मार्केट सर्कला कडेन फातोर्डा आनी थिंगा लोक सगळे बसी रावताय, त्या थिंग बसी रावताले ते मुखार वचून रावताय ते वास येता म्हूण। सो हे एक भलायकी बॅड एकदम लोकांक आनी हिंगा एक कायद्याचो एक हें आहा थिंगाय बीन सगळे लोकांक वास येता। सो हेचेर जाता जाल्यार हेजे वयल्यान स्लॅब घालपा जाय आनी हें बंद करपा जाय, कित्याक हेका हे वास येता तेश कोन्न हिंगा कोणान उब रावपा आनी येना। सो हे सगळे सिवरेजा उदक आनी हें पळय बांदिला हो नाल्ला हेजें लेवल ना सारकें, तेका लागून हें उदक हिंगा उरता, तेका लागून हें आनी घाण जाता आनी हिंगा आमगे माडेला गांवांक हेची सगळी किमसां जावन हे जीव सगळो उडोवन आमच्या गांवांत येता आनी आमच्या गांवांत सगळी मलेरिया डेंगू हिंगसोन हो स्टार्ट जाता। सो गव्हर्मेंटान हेजेर जाता तितू बेगीन हेजेर स्लॅब घालचो आनी हें बंद करचो। आनी हिंगा एक थोडोसो जागो आहा तो अजून बंद केलना आनी थिंग कांय कोणा थिंग म्हाका दिसता एटलीस्ट 4-5 गाडी सकयल पडल्यो आहाय, बट मनशांक कांय जालें ना, तांकां देवान राखलें म्हणटा हांव। सो तेका लागून थिंगाय बीन मातशें सेफ्टी करपा जाय आनी जाता तितू बेगीन जावपा जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी भक्ती पेबाळगी।